ओके आज हांव हांगा मुद्दाम आमच्या कुमारजुया गांवांत मुद्दाम येयल्लो आसा आनी तुमी पळयता म्हज्या फाटल्यान हांगा जी परिस्थिती ह्या शेतांची जाल्लेली आसा म्हणजे म्हाका दिसता जे आमचे हांगा खास करून कुमारजुया गांवांत जे लोक रावता ते कश्टकारी लोक रावता म्हणजे तेंच्यांनी आपली कश्ट करून काबड कश्ट करून हांगा भाजी रोयल्ली रोंपे रोयल्ले आनी खुबशी पिकां रोयल्ली तेजी तुम्ही कशा पद्दतीन नाशाडी जाल्ली आहा ती पळयल्ली आसा आनी तेजें कारण म्हणल्यार की जो बांद हांगा गेली कित्येक वर्सां म्हणजे तो वीक जाल्लो तेजी डागडुजी जावना म्हणजे तेजी रिपेर जावना आनी त्या खातीर ते उदक खारें उदक शेतान येवन आज म्हाका दिसता ह्या संपूर्ण वाठारांतले एकूय म्हाका दिसता शेत उरोना म्हणजे कंप्लीट 100% शेतां जी रोयल्ली ती पिड्ड्यार जाल्ली आसा आता हेका जबाबदार कोण हेका जबाबदार मुख्य म्हणजे जो तलाठी हांगासर आसलो ताका कांयच पडोन गेल्लें नासलें खरें म्हणचें ज्या वेळार बांदाची परिस्थिती बिकट जाता त्या वेळार सरकारान खरें म्हणचें तेजी दखल घेवप आसता आनी तो बांद रिपेर तर जाल्लो जाल्यार आज ही परिस्थिती जावची नासली आज खुबशे ते बावडे गरीब लोक तांचो उदारनिर्वाह जो वर्साचो जाता तो हेजेरूच जाता पूण तेंच्यांनी ते करपाचें कितें सरकार कदाचित फाल्यां 2000, 3000, 5000 कंपन्सेशन दितलो पूण तितून कितें जावपाचें आसा म्हाका दिसता तेज्या पेक्षा सरकारान हांगा लक्ष घालपाची गरज आसा कारण पयलीं म्हणजे आमची शेतां खूब कमी प्रमाणान उरल्या आनी शेतां रोवपी लोक खूब कमी प्रमाणान रोयता सो त्या खातीर जे कोण आमचे शेतकरी आसा जे रोयता तेंची जर काळजी घेवपाक जाय जाल्यार सरकारान म्हाका दिसता खास करून आमचे कृषी मंत्री आहा आमचे WRD डिपार्टमेंट आहा तेंच्यांनी हो बांद बेगींतल्या बेगीन बांदपाची गरज आसा आज तेंची बावड्यांची तुम्ही परिस्थिती पळयत म्हणजे खरें म्हणशाला वायट दिसता की सकाळी फांतोडेर उठून वताच्या कडार हांगा काम करून तेंच्यांनी जे प्रयत्न अथक जे परिश्रम केल्ले आसा ते वाया गेले तेंचे त्याचे बरोबर तेंचे जो पैशांचो जो तेंच्यांनी हांगा इन्व्हेस्टमेंट केल्लो तो गेलो लाखांनी रुपयाची हांगा आज म्हाका दिसता नुकसान जाल्लें आसा तांकां त्या खातीर सरकारान म्हाका दिसता हेचेर बेगींतल्या बेगीन निर्णय घेवपाचो आमचो स्थानीक आमदार ताकाय हांव उलो मारता कारण आमदाराची कांय तरी जबाबदारी आसता एक निवडून दिल्लो लोकप्रतिनिधी तेणी हांगा म्हाका दिसता आमी राजकारण कुशीक दवरया राजकारण एक वेगळो भाग पूण हांगा ज्या वेळार हे लोक जे खरे म्हणजे कश्ट करता त्यांच्या खातीर कितें तरी करपाची जबाबदारी एक लोकप्रतिनिधी आसता त्या खातीर तेणी खातीर लक्ष घालून बेगींतल्या बेगीन हो बांदाचें काम ह्या पूर्ण करून दिवचें अशें म्हाका दिसता आनी दुसरी गोष्ट एक भंय निर्माण जाता की आज ज्या वेळार पावस येतलो पावसान आज ही शेतां बुडल्या मागीर फाल्यां सकाळी पावसान जर उदक भितर सरलें तेंची घरांचेर परिणाम जातलो घरांनी उदक येवपाची परिस्थिती निर्माण जावंक शकता तो धोका निर्माण जावंक शकता त्या खातीर म्हाका दिसता सरकार ज्या वेळार खुबशे गोश्टींनी हजारांनी कोटी मोडटा खुबशे इव्हेंट मॅनेजमेंटाक पयशे मोडटा सरकार खुबशे कोट्यांनी रुपया खर्च करता ती गोष्ट आमी कुशीक दवरया आनी खंय तरी जे प्रायोरिटी हे म्हाका दिसता शेतकरी जे गरीब समाजातले आहा कश्टकारी आसा तेंचे तर सपोज तांकां तर संरक्षण दितलो तांकां साधन सुविधा दितलो ते कदाचित तुमचे 2000, 5000 नासत तांकां नाकाय ते तुमचे पूण तांकां महत्वाचे जाय म्हणजे तो बांद रिपेर तो जर बांद रिपेर जालो जाल्यार म्हाका दिसता तेंचो प्रश्न सुटलो त्या खातीर सरकारान म्हाका दिसता त्वरीत हेची काळजी घेवपाची गरज आसा हेचेर त्वरीत निर्णय घेवपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता येणारा जो काळ आसा कारण काही गोष्टी एक प्रायोरिटीचेर करप आसता पावसा पयलीं म्हाका दिसता हे सगळ्यो गोष्टी जावपाक जाय अशें हांव सरकारा कडेन मागतां.